बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बुमगच्या इष्टनो, तुमकां नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे ह्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण म्हणजे देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जून महिन्याची 20 तारीख, संध्याकाळच्या 12व्या हप्त्याचो ऐतार, वर्स 2. आयचो दीस विश्व निर्वासितांचो दीस. विश्व निर्वासितांचो दीस, वर्ल्ड रेफ्युजी डे. तशेंच बापयांचो दीस म्हणून आचरण करतात, फादर्स डे. सर्व निर्वासितांपासून तो आम्ही मागताना आमच्या बापयांचो आम्ही उडास दवरया. पयल्यान पयले सर्व बापयांक ह्या दिसाचे शुभाशय हांव पाठयता. हॅपी फादर्स डे. आज आम्ही भाग्यवंत जॉन बॅप्टिस्ट झोला, एक रक्त साक्षी, हाचो उडास काडटा. तर आता आयचे वाचप वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. भोवन न्ही भणिनो, आयची 4 वाचपां आमी घेतलीं जाल्यार पयलें वाचप कीर्तन आनी वांजेल दर्यांतल्या वादळा विशीं उलयतात. हांव आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल घेता. त्या उपरांत ह्या सर्व वाचपांचो संदेश कितें म्हूण समजूंक प्रयत्न करता. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 4, वळी 30 आनी 5 तावन 40 आनी 1 पर्यंत. त्या दिसा सांज जातच आमी पलतडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं. तेदवा तांणी लोकांक धाडून सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगता हेर माचवेय आसले. तितल्यार वडेक जड वारें उठलें आनी लारां माचव्या भितर मारन माचवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकाणा सरशीं हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री, आमी बुडटाव, तूं कांय खबरेर नाय मो. जेजून उठोन वाऱ्याक भेस्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें. सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थना? ते भोव चड भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक काल जातात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन न्ही भणिनो, साबार वर्सां पयलें अमेरिकेचें US कोस्ट गार्ड एक थारू, एक शिप, दुसऱ्या दिसा हार्बरांतावन दर्याक पयन करूंक आसलें. तितल्यार जातना त्या शिप्पाचो कमांडर म्हणालो,
वारें कठीण आसा, पावस आसा आनी मुखार आमकां वाट दिसना, म्हळ्यार विजिबिलिटी बरी ना म्हूण. थोडे फावटी दव पडिल्ल्या वेळार, चड मोड आशिल्ल्या वेळार आमकां वाट दिसना, ताका लो विजिबिलिटी म्हणटात. तितल्यार ह्या कमांडरान कंप्लेन करचें आयकल्लो त्या शिपार काम करचो एकलो क्रू मेंबर तो अशें म्हणालो, ह्या हव्याचो कंट्रोल करच्या व्यक्तीची वळख म्हाका आसा म्हणालो. कमांडर हावो बरो ना, पावस येते आसा, वारें आसा, मुखार दिसना म्हणून कंप्लेन करतना ह्या तारवार पॉइंट करचो एकलो क्रू मेंबर म्हणालो की ह्या हव्याचो कंट्रोल करच्याची म्हाका वळख आसा म्हणून. हे आयकल्लो कमांडर जोक कशें म्हणालो तर फाल्यां सकाळीं जातना वारें रावल्लें आसूंक जाय, पावस आसूंक नजो आनी बऱ्या रितीन म्हाका वाट दिसचे बरी हावो आसूंक जाय म्हूण. दुसरे दिसा पळयतना तशेंच घडलें. पावस रावल्लो, मोडां नितळ जाल्लीं, वारें नातिल्लें आनी मुखार कितें आसा तें सारकें दिसतालें, म्हळ्यार क्लियर विजिबिलिटी आशिल्ली. आनी ही जाप दिल्ल्या त्या क्रू मेंबराक अशें ताचे भितर एक भोगलें की जे कसलो हवामान वा वेदर तूं आशेताय तशें तुका जोडूंक साध्य आसा म्हूण. वा अनेक उतरांत सांगचें जाल्यार जे कितें तूं मागताय तें तुज्यान जोडूंक साध्य आसा म्हूण. आतां आईचें वाचप प्रत्येक जावन वांजेल आमी घेतलो जाल्यार आनी हें गणित आमी सांगता पळयलें जाल्यार हातून कितेंगी समान अंश आसा तशें दिसता. दोनी गणितांनी वादळ आसले. वांजेलांत शीस येदळूच दर्यांत आसले आनी दर्यांत आसतना थंयसर वादळ उठलें. पूण हांवें सांगिल्ल्या त्या गणितांत ते दर्या मदें नासले, ते हार्बरांत आसले, पूण दुसऱ्या दिसा ते पयणाक वेचे आसले. पूण थंयसर पयण सुरू करच्या पयलींच वादळ आसले. आनी ह्या दोनी गणितांनी वादळाक सांपडलेले देवाचो आदार मागतात. हांगासर वांजेलांत शीस म्हणटात की आमी बुडतांव सोमया, तूं कितें खोबरेर ना गे म्हूण आमकां राख. तशेंच हांगासर ह्या क्रू मेंबरान देवा लागीं मागल्लें आनी देवाचो आदार ताणें सोदुल्लो आनी परिणाम जावन दर्यो थंड जाल्ले. दर्यो थंड जाल्लो आनी बरें वातावरण थंयसर उपजाल्लें. शिसांनी बोब मारतना तांकां कितें रिजल्ट मेळटलें तें कळीत नासलें. पळया, शीस एक्चुली दर्यांत एक्सपर्ट, कित्याक ते पागी केदळा वादळ येता वा वादळ आयिल्ल्या वेळार कितें करूंक जाय हें सकट तांकां कळीत आसलें आनी अनुभोगी आसलें. तशें आसतना सुताराच्या पुताक ते बोब मारतात आनी ताका कांय दर्या विशयेन कळीत ना, ताका वादळा विशयेन कळीत ना.
ते देखून बियान आणि एका रितीच्या खाऊ जेणेने ते काहींच कळीत नातल्या जेजूक उलो मारतात आणि हाच्यान वादळ थंड करूंक जायत गी म्हूण तांकां कळीत नातले एका रितीचो दुबावच आसलो तांकां. त्या देखून जेजू उपरांत म्हणटा पळया, तुमी कित्याक इतले बिजुडू, तुमचे थंय भावार्थ ना गी म्हूण. म्हळ्यार तांकां एक्चुअली जेजू थंय भावार्थ नातुरलो. जेजूक दर्यो थंड करूंक जाता म्हणसो भावार्थ तांचे थंय नातुरलो. ओटारे कश्टांत आसात आनी पळया, एक अंदाजी गे गुंड म्हणटात पळया तशें बोब मारया, कांय जाल्यार जातलें म्हूण. पूण हांवें सांगिल्ल्या त्या गणितांत तो क्रू मेंबर, ताचें नांव कितें म्हूण कळीत ना, पूण ताका एक्झॅक्टली कळीत आसलें आपूण मागल्यार कितें मेळटा गी म्हूण. आनी ताचो भावार्थ ताणें मागिल्लें ताका हाडून दिता. आनी आयच्या वाचपाचो संदेश इतलोच की ह्या क्रू मेंबर थंय आसलो भावार्थ आमचे थंय आसूंक जाय म्हूण. थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो, म्हजे लागीं तितलो भावार्थ ना, इतलो भावार्थ ना म्हूण. थोड्यांनी तांच्या जिणी परिवर्तनाची काणी सांगची तुमी आयकले जावंक पुरो, वा कशें तांकां क्रिस्ताचो अनुभव मेळ्ळो, वा कशें तांणी मागलो उपकार तांकां मेळ्ळो, वा केन्ना एका व्हड संकश्टांत आसतना जावंक पुरो, पिडेंत जावंक पुरो, एका समस्यांत आसतना कशें तांणी देवा लागीं मागलें आनी कशें तांची पिडा वा तो समस्यो परिहार जालो म्हणून थोडे फावटी टेस्टिमनी दिवची तुमी आयकल्या न्ही, टेस्टिमनी दिवची. आनी तेन्ना थोड्यां थंय असलें भोगप येता, ताचो भावार्थ न्ही जा की ग्रेट, पूण म्हजे थंय तसलो भावार्थ ना न्ही, म्हजे थंय तशें जावंक साध्य ना, ताका जालां पूण म्हाका जावचें ना, अशें आमचे थंय थोडे फावटी चिंतनां येवचीं आसात. पूण म्हाका भोव न्ही भयणीनो, जेजू आज म्हणटा की तुवें तुज्या भावार्थाच्या त्या मट्टा खातीर वा अंशा खातीर तुवें चिंतिचें म्हूण ना, म्हजे लागीं तितलो भावार्थ ना, म्हजे लागीं इतलो मात्र आसचो म्हूण. पूण कितें उडास दवरूंक जाय, उडास आसूंक जाय की जेजू आमचे सांगात आसा म्हूण. जर जेजू आमचे सांगात आसा, तें वादळ केदेंय वड येवं दी, तें ताच्यान थंड करूंक जाता. हो भावार्थ इतलोच जाय तितलोच जाय म्हणचे न्ही, बगाड भावार्थ इतलो की वय जेजू म्हजे सांगात आसा म्हूण. आतां हें आमकां कळीत आसा, जेजू आमचे सांगात आसा म्हणून बायबलान सांगलां. तो म्हणटा तुमी भियेनाकात म्हूण, हांव तुमचे सांगात आसा, आय एम विथ यू, डू नॉट बी अफ्रेड. शास्त्री म्हणटात की 365 days हें उतर बरोवन घालां बायबलान म्हूण. म्हळ्यार हर एका दिसाक सरी जावचे बरी, हांव तुजे सांगात आसा म्हणचें उतर आसा म्हूण. आतां आमकां कळीत आसा जेजू आमचे सांगात आसा म्हूण. बायबलान आमी वाचलां, दोतोनेन आमी शिकल्या, शर्मावत आमी आयकलां, बुकान आमी वाचलां, आनी आमची कूस सोडिना म्हणून आमकां कळीत आसा. आनी आमच्या हर एका जिविताच्या कश्ट संकश्टांनी तो आसा म्हणून आमकां कळीत आसा. ही पुरो जाणवाय, मेंटल नॉलेज. बुकांत हांव वाचलें, हेरांत हांव आयकल्लें, हें नॉलेज. पूण हें नॉलेज आसल्यार मात्र पावना, त्या जाणवायेंत आमी काम करूंक आसा. ती जाणवाय आमचे थंय आसली ती आमी कार्य रुपां काडूंक आसा. तर आमी कशें ती जाणवाय कार्य रुपां काडची? जिणयेंत वादळ येताना मात्र सुमयाक आपोवंक राखचें न्ही. आमी करची मिस्टेक ही, जेजू आमचे सांगात आसा म्हूण आमकां कळीत आसा,
पूण हरी एका दिसा जेजू म्हजे सांगात आसा म्हूण हांवें म्हाका कळीत आसच्या जाणवायेचेर हांवें काम करूंक आसा. म्हळ्यार कितें? पूण हे सडावो तो आमी जेजूक उलो मारचो केदाळा वादळ आयिल्ल्या वेळार, कश्ट आयिल्ल्या वेळार. सर्व सोमा आसतना जेजू आमचे सांगात आसा म्हण आमकां उडास आसना वा त्या विशयीन आमी गण्य करिना. नेंगी जर आमी आमच्या वादळाच्या संदर्भार जेजू आमचे थंय आसा म्हणून अनुभव जायचे जाल्यार आमच्या सुखाच्या संदर्भार आमच्या संपत्तीच्या संदर्भार जेजू आमचे सांगात आसा म्हणून आमकां कळीत आसचे. त्या देखून म्हगाळ भोवन आनी भयणीनो, हर एक काम करतना हर एका कामाक हांव देंवतना जेजू म्हजे थंय आसा म्हणून हांवें म्हाकाच समजून दिवंक जाय. कशें? हर एक काम करतना जेजूक त्या कामांत आपोवचें. तवळ तवळ जेजूचो उडास काडचो. प्रॅक्टीस ऑफ द प्रेझन्स ऑफ गॉड म्हणटा हांव. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू म्हज्या आदाराक पाव. जेजू म्हजी काकुळट कर. अशें तवळ तवळ थोडी मागणी म्हणून जेजूचो उडास काडचो. अशें आमच्या जिविताच्या सुखाच्या संपत्तीच्या हर एका वेळा जेजूक आमचे मदें आपयल्ल्या वेळार, कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार जेजू म्हजे सांगात आसा म्हणून अनुभव करूंक आनी भावार्थान जियोंक सुलाभ जाता. आतां पावस इल्ले दीस न्ही, पावस इल्ल्या दिसाक आमी जायती तयाराय केल्या. वैगी कोलया रावन दवरल्या, लांकूड रास करून दवरलां, थोडे तरकारी घरान दवरल्या, सुकी मसली घरान दवरल्या, न्ही आपोळ करून दवरल्यात, मिठाक गरे घालून दवरल्यात, लोणचें घालून दवरलां. कित्याक? पावसाक तयाराय. पावसाक तयाराय. ना पावस येवं दी ताचे उपरांत करता म्हळ्यार आपोळ घालूंक जाताय पावसांत? पावसांत लोणचें घालूंक जाताय? जायना. त्या देखून परिस्थिती बरी आसतनाच हांवें तयाराय केली जाल्यार, जेजूक म्हज्या जिवितांत आपयलें जाल्यार, जेजू म्हज्या जिवितांत आसा म्हूण हांवें वळखून घेतलें जाल्यार आनी त्या सुखा संपत्तीच्या हर एका मिनिटांत जेजूचो अनुभव हांवें जोडलो जाल्यार वादळाच्या संदर्भार, कश्टाच्या संदर्भार, नश्टाच्या संदर्भार, संकश्टाच्या संदर्भार जेजूचो अनुभव करूंक कांय कश्ट जायना. कश्ट जायना. आतां जेजून हांगासर वादळ थांबयलें. जेजू आमच्या जिवितांतलें हर एक वादळ थांबयतलो गी? आमकां भावार्थ आसा, आमी जेजूक आपयलां, जेजू आमचे सांगात आसा, हें सकड कळीत आसा. पूण आतां सवाल, जेजू म्हज्या जिविताची हर एक वादळां थांबयतलो गी? थोडे पटी वादळां थांबयतलो, थोडे पटी आमकांच थांबयतलो. थोडे पटी वादळां थांबयतलो, थोडे पटी आमकांच थांबयतलो. हें गरजेचें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. आनी आमकां थांबयलें जाल्यार त्या वादळांक जैत व्हरूंक तो आमकां आदार दितलो. असल्या भावार्थान, असल्या जाणवायेन आमचें जिवीत सारूंक प्रयत्न करया.
भोवन निबडिनो आयच्या किर्तनांती वादळा विशयंत ऐकूंक मेळटा. दर्यांत पोयन करतल्यांच्या विशयंत हें किर्तन उलयता. आनी ह्या किर्तनांत किर्तनकार दर्यांत वादळ आसा जाल्यार तें देवाचें काम, आनी तें वादळ थंड जाता जाल्यार देवाचें काम म्हणून किर्तनकार पातयेता. त्या देखून वादळ आयिल्ल्या वेळार तो भियेना, वा वादळ थंड जाल्ल्या वेळार तो विशेष अनुभोगान संतोषान बरना. वादळाच्या संदर्भारय वादळ थंड जाल्ल्या संदर्भारय तो एकाच रितीन जियेता. कित्याक ताका कळीत आसा सर्वेस्पर ताचे सांगाता आसा. स्थितप्रज्ञ असलें एक मौन आमचे थंय रुता जावच्याक हें किर्तनांत आमी मागया. श्लोक. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. तारवार बसून दर्या पयन करीत गूंड विशाल उदका राशीचेर वेपार करन आसात ते. सर्वेस्पराची महात्कारी आनी सागोरांत ताची अद्भुतां पळयत आसात. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. ताची अज्ञा जाली, वारें वादळ उठलें, दर्याची लारां उसांबळ जालीं, मळबापर्यांत तीं सडलीं, गुंडयेक तीं देंवलीं, असल्या अकंतांत तांची कूड सगळी कांपली. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. त्या आपल्या अकंतांत सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो, आनी ताणें तांच्या अनवरांतलें तांकां निवारलें. ताणें वळू तळ्यान वादळ थंड केलें, दर्याची लारांय शांत पडलीं. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. दर्यो थंड जाल्लो पळोवन तारवांतले संतोसले. वसूंक सोदताले त्या बंदरार ताणें तांकां पावयलें. ताचे दये पासत ताणें मनशां खातीर केल्ल्या विस्मिता पासत ताणें सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. सोम्याक दिन वाचुया, कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी
पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टाच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाडती. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टातल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टातल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टातल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टातल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद केलो. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर राजेश डिसोजा कर्मिलीत, रुयेन माइकल कोरेया मंगळूरू, सिल्विया नोरोन्ना बेंगळूर, सिमोना डिसोजा लंडन, एल्रिक वियान डिकोस्टा दुबई, जूली जॉन टेल्लिस कैकिनी बडकळ, जुलियाना डिसोजा बेंगळूर तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. मनोज मस्कुरेनस आनी प्रिया लिडिया पिंटो ताकोडेतावन काजराचो पयलो वार्षिकोत्सव आज संभ्रमतात. तशेंच वॉल्टर आनी मेल बारेगो बिजय मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. तुमकां शाबासकी, कंग्रॅच्युलेशन्स, हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी हांव मागतां. त्या सांगता देवादीन लुसी डिसोजा पांगळा, तशेंच देवादीन उबाल्ड लोबो कुप्पे पदाव हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.